विजा रजिस्टर्ड जावपाक त्याने दिवंक ना. कित्याक देवान म्हाका एक प्लॅन दवरलेलो. आज तूं म्हाका पडयता, ह्या प्लॅनाक लागून तूं म्हाका आज पडयता, नाजाल्यार हांव तुजे टिवीच्या मुखार आसचेनासलो, नाजाल्यार हें उतर हांव दिवपाक पावचें नाशिल्लो. घोडे हांव जायते पयशे करतलो करतलो आशिल्लो आसतलो थिंगा, पूण देवाचो तो प्लॅन नाशिल्लो. तर मोगाच्या भाव भयणा, तूं आज तुज्या जिवितान तुमच्या जिवितान वयर सकयल कितें जाय जाल्यार निराशी जावं नाका. सो देवाचे राज हेर सगले तुमकां मेवतले. द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणांदो, तुम्ही पळयतात रोफे टीव्ही, आणि हे तर तुम्ही चॅनल सबस्क्राईब करूक ना जाल्यार ते तुम्ही सबस्क्राईब करात, आणि तुमच्या फ्रेंडाक सोयऱ्याक आणि शेजाऱ्यांक सांगात, आणि तांकांय सांगात ते सबस्क्राईब कर म्हणून. आणि हेजे वरवीं आम्ही देवाचे राज पुरगटूंक आम्ही वांगडी जातात. एझिकियल 3:18 म्हणटा, तुझ्या शेजाऱ्याक तर कोणूय मरत जेजूची खबर नासतना तर तो मरत जाल्यार ताजे मरणाचो जबाबदारी हांव तुका धरतलो. आनी तुवें तर सांगत जाल्यार जाल्यार हांव तुका सोडटलो. एक एग्जाम्पल तुमकां दिता, तो हांवें एक बुकाचेर तो वाचलोलो. दोग जाण फ्रेंड उदक न्हांवक वेतात, आनी एकटो बुडटा आनी मरता, आनी हो दुसरो फ्रेंड येता आनी लिपतात. कोणाकूय सांगना तो, तो बोवाड दोगून तेणें मारूंक ना. तेणें पडयला तो बुडटा तो, पूण कोणाक सांगना. घरा कडेन वेता लिपता, आनी ताजी भुरग्याची आवय बापाय ताका सोदूंक भोंवतात, आनी सोदता सोदता तेमकां तो मेळोंक ना. आनी ते सोद विचारूंक लागले तो भुरगो कोणाच्या बाराबर गेल्लो काय म्हणून. सो थोड्यांनी जे कोणे पडयलेलो तेमी सांगले उमक्याच्या बारा गेल्लो म्हणून. आनी ह्या भुरग्या बरें वचोन ताणें विचारलें तुज्या बाराबर म्हजो पूत येयलो काय म्हणून. ताणें वय म्हणलें. सोर ताणें ताका सांगलें आतां तो हूंय आहा, तो उदकान बुडला, आनी हांव भिवन हिंगा लिपलो. आनी ताणें बापायन ताका विचारलें, आरे तुवें बोवाड मारलेली जाल्यार आमी येवन ताका सालवार करतले आशिल्ले, तुवें तें करूंक ना. आनी हे पासत हांव म्हज्या भुरग्याचो मरणाचो जबाबदारी हांव तुका दोत्ता. तुवें तर बोवाड मारलेली जाल्यार तो आयज सालवार जातलो आशिल्लो. तेच भाशेन मोगाच्या भाव भयणांदो, आमच्या शेजाऱ्याक सोयऱ्यांक तर आमी जेजूची बद्दल सांगना आनी ते स्वर्गराज्यान पावना जाल्यार देव तुका जबाबदारी करतलो. तर ह्या जबाबदारींतल्यान आमी आमच्या खांदार घेवन आमी जेजूची बरी खबर तेमकां सांगया. तर हांव आज म्हजीच गोवायची हांव तुमकां सांगूंक वेतां. जर्मया 29:11 अशें म्हणटा, आय हॅव अ प्लॅन फॉर यू, नॉट फॉर युअर डिस्ट्रक्शन बट फॉर युअर प्रॉस्पेरिटी. सो देवाचें उतर म्हणटा, हांवें तुका एक प्लॅन दवरलेलो आसा, न्हय तुजें वायट जावूंक पूण तुजें बरें जावूंक हांवें तुका प्लॅन दवरलेलो आसा. सो जायते पावटी आमी कितें सोदता तें आमकां मेवना, आनी हे पासत आमी देवाक ब्लेम करता. कितें जाय जाल्यार देवाक हें तें आमी म्हणटा, वयल्यान म्हणटा तुका दिश्टी पडना, म्हाका जॉब मेळना, आनी हें तें अशें म्हणटा. आमी ह्या दिसांनी येरोपाक वचोंक जायते जाण ट्राय करतात, पूण कांय कारणाक लागून तेमचे वचपाचें ते पावनात, वचपाक तेम कडेन जायना, कित्याक तेमचे पेपर वर्क सारकें ना, हें तें. तर मोगाच्या भावणा, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां,
देवाक तुम्ही तिंगा गेलोली नाकात जोरी तोर ते जायना जाल्यार कित्याक देवान तुमचे जिवितान एक बरेपण कितें दवरलेलें आसा जें म्हाकाय दवरलेलें ताणें कांय वर्सां पयलीं जेन्ना हांव एका हॉस्पिटलांत कामाक लागलें तेन्ना ताचे पयलीं हांव भायर वचपाक जायते प्रयत्न केले पूण केन्नाच सुफळ जावंक ना केन्नाच हांव थंय वचोंक पावंक ना म्हाका खबर ना की देवाचो प्लॅन तेन्ना की देवान म्हज्या जिवितांत कितें दवरलां तें तर जेन्ना ह्या हॉस्पिटलांत कामाक लागतरी 3 म्हयन्यांनी म्हाका एक विजा येता कुवेटाक आनी ते कंपनीन म्हजी खुद म्हजी खाशा भयण काम करताली तितून आनी तेणूच म्हाका धाडलेलें आनी हांव हिंगा गोवोरमेंटाक कामाक लागलेलो फक्त 3 म्हयने जाल्ले तर हांवें कितें केलें विजा तर भयणीन धाडला तिकेटूय धाडल्या सगळें धाडलां म्हणजे हांव कुवेट पावतलो आनी थंय जॉबाक लागतलो आनी म्हजे फॅमिलीचो आनी म्हजें सगळें जिवितूय बदलतलें हें हांवें चिंतलें कित्याक हिंगा कामाक पयशे कमी मेळटले आनी थंय खूब मेळटले हें हांवें चिंतलें आनी वचपाक हांव गेलो फ्रेंडाक आनी सगळ्यांक आमच्या कलिगांक बीन हांवें पार्टी दिल्यो खूंय वयता म्हणून कुवेट वता म्हणून कॉन्सुलेटीन गेलो कॉन्सुलेट म्हणपाक लागले तुजे विजाची बदल आमकां कांयच येवंक ना आमचे कडेन तुजी विजा रजिस्टर्डूय जावंक ना तर निराशी जालो आनी 8 दिसांनी परत आमचे कडेन येयलो तरी पासून जायना तर हांव गोंयांत येयलो परत कामार जॉयन जालो आनी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लिवेचेर हांव गेल्लो म्हाका लीव कांय नासलेली 3 म्हयन्यान कांय लीव मेळना अशें करून 15 दिसांनी आनी एक पावटी गेलो अशें करून कितले पावटी गेलो 4-5 पावटी गेलो विजाचो टायम जालो आनी विजा एक्सपायर्ड जाली परत रिन्यू करून भयणीन धाडली तरी पासून म्हजी विजा रजिस्टर्ड जायना 7 फावटी हांव बॉम्बे गेलो जावंक ना मागीर ते एम्बसीन कुवेटच्या एम्बसीन म्हाका सांगलें तूं आनी परत हिंगा येनाका तुजी विजा तुजे कडेन कोण फ्रेंड सर्कल तर बॉम्बे आसा जाल्यार तेमचे कडेन दी आनी तुजी रजिस्टर्ड जातरी तूं फ्लाय जावपाक यो हांवें बरें म्हणलें आनी हांवें कितें केलें म्हज्या फ्रेंडा कडेन विजा दिली आनी हांव परत गोंयांत येयलो कामाक जॉयन जालो म्हाका मेमो दोगून पडलो एक्सप्लेनेशन मागलें कित्याक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरीचे लिवेर गेला म्हणून सांगनासतना म्हण तर हांवें तें लेटर दिली आनी तें म्हणटा जालें आनी मागीर म्हज्या मनान म्हाका दिसलें म्हाका म्हजो देव आडायता थंय वचनाका म्हणून तर हांवें कितें केलें तेन्ना फोन डायरेक्टली कांय मारपाक जायनाशिल्ले पोस्ट ऑफिसांनी वचोन ते बुकींग करचे पडटाले तर हांवें म्हज्या भयणीक फोन मारलो पोस्ट ऑफिसानसून आनी सांगलें हांव येना म्हजो देव म्हाका आडायता तर भयण म्हणपाक लागली बरें येनाका तुजी खोशी आनी अशें करून हांव वचपाचें बॉन केलें अशें उलयतरी 3 दिसांनी म्हाका एक टॅलग्राम येता फ्रेंडाचो तुजी विजा रजिस्टर्ड जाली फ्लाय जावपाक वचपाक तूं यो तर म्हाका च्या भाव भयणांतो हांव इतुल्यो पावटी गेलो म्हजी विजा रजिस्टर्ड जालो ना आनी जेन्ना हांवें भयणीक फोन मारलो आनी सांगलें हांव येना म्हणून तेन्नाच रजिस्टर्ड जाली म्हणजे इनडायरेक्टली देव हितून इंटरफियर जालो अशें म्हाका दिसता आनी म्हजी विजा रजिस्टर्ड जावपाक ताणें दिवंक ना
कित्याक देवान म्हाका एक प्लॅन दवरलो, आयज तूं म्हाका पडयता, ह्या प्लॅनाक लागून तूं म्हाका आयज पडयता, नाजाल्यार हांव तुजे टिवीचे मुखार आसचेनासलो, नाजाल्यार हें उतर हांव दिवपाक पावचें नाशिल्लो, घोडये हांव जायते पयशे करतलो करतलो आशिल्लो आसतलो थिंगा, पूण देवाचो तो प्लॅन नाशिल्लो. तर मोगाच्या भाव भयणां, तूं आयज तुज्या जिवितांत तुमच्या जिवितांत वयर सकयल कितें जाय जाल्यार निराशी जावंय नाका. सो देवाचे राज हेर सगले तुमकां मेवतलें. मेत्याचो शिवडतो बोन सो तिसांनी तिसान म्हणटा, पयली सदां देवाचे राज आनी ताजे नितीवंतपण, आनी हेर हेर सगले तुका मेवतले म्हणून एक्सोडस 23:25 अशें म्हणटा, जेन्ना तूं म्हाका आराधना करताय सगळ्या तुज्या काळजान मनान सोन नमस्कार करताय, तेन्ना हांव तुज्या खाणा पिणाचेर आशिर्वाद घालतलो. खाणा पिणां केन्ना मेवता? जेन्ना आमकां पयशे आसात तेन्ना. पयशे केन्ना मेवता? जेन्ना आमकां जॉब आसात तेन्ना. जॉब केन्ना मेवता? जेन्ना केन्ना मेवतलो? जेन्ना आमी देवाची आराधना करताय तेन्ना. कित्याक देवाचें उतर बरयलेलें आसा, तर तें आमकां देवाक आमी याद करून देवाक उगडास करूंक जाय. तुज्या उतरा प्रमाणे तुवें म्हटलां, जो कोण तुका आराधना करता तेजे खाणा पिणाचेर आशिर्वाद घालतलो. जशें आमी कोर्टान वेता तेन्ना एक केसीक तर आमी वेतात, आमी थंय आर्टिकल बरयत आहात, जे कॉन्स्टिट्युशनान बरयलां तो आर्टिकल बरयतात, आनी ह्या प्रमाणे जायज तेजो नियाळ दिता, जायज तो आर्टिकल पडयता आनी तुजे फेवरान दिता. तेच भाशेन आमी देवाकूय उगडास करूंक जायो, तेन्नाच आमचें बरेंपण जावंक पावतलें. देवान कितें सांगलां तें आमकां मेवतलें. आनी तितलेंच न्हय, एक्सोडस 23:25 कितें म्हणटा, आनी जो कोण आराधना करता तांची पेसपिडा हांव काडून वचतलो म्हणटा. आयज तर तूं दुयेंत आसाय जाल्यार आतां सोन आयज सोन देवाक आराधना करीत राव, आनी तेन्नाच कितें जातलें, तुका बरेंपण मेवतलें. पळय देवाचें उतर मेत्याचो शिवडतो म्हणून 6:3 कितें म्हणटा, पयली सोदा देवाचे राज हेर सगले तुका मेवतले. सो देवाच्या राजान कोण आसा? एक राजा आसता, त्या राजाचे नांव कितें जावन आसा? जेजू ख्रिस्त जावन आसा. जेन्ना तूं जेजूक सोदताय तेन्ना तुज्या जिवितान बरेंपण येवंक लागतलें. जेन्ना हांव ल्हान आसलोलो तेन्ना आमकां आमच्या आवय बापाय ओर आण्ट्यो यो त्यो आमकी आमकां थोडे देवाचे मनशाचे खबर सांगताले, आनी तेणें कशें केलें, जिवीत कशें हें केलें, तशें केलें. आनी तेन्ना सोन हांव देवाचो मोगान पडलो. आनी इतलेंच न्हय, एक दीस हांवें पिड्ड्याचो फ्रीस दुगून करून म्हज्या गोड्यार घातलेलो. तर आनी जेन्ना हांव हिंगा ऑफिसान काम करता आसतना सगळे म्हाका म्हणटाले, खबरो करताले ते हांव फॅनेटीक ओर हांव कॉमनल म्हणून जेजू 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 करता म्हणून. हांव हूंय तर बिजनेसाचे मिटींगेक वसत जाल्यार हांव जेजूची खबर सांगल्या बगर रावना आशिल्लें. आनी थोडे म्हजे पार्टनर दुखून म्हणटाले, आनी तेणी तुजे ते फकाणां करतात रे म्हणून, ते तूं देव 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 करता म्हणून, आनी तुका ते फकाण तुज्या फाटल्यान कितें कितें म्हणटात म्हणून. तर जेन्ना तूं देवाचें उलोवपाक वेता तेन्ना तुका जायते जाण कितें कितें म्हणटालो भियेनाकाय. आनी आज तेच मनीस म्हाका पडयता टिवीचेर, जे पयलें कितें म्हणटाले ते सगळे ते विसरले आनी म्हणपाक लागले, हो खऱ्यानूच देवाचो मनीस देवाचें काम करता म्हणून. तेन्ना आमचे कडेन चॅनल नासलोलो, आनी देवानूच आमचे कडेन उलयन हो चॅनल कॉमेस केलो. प्रेज द लॉर्ड, ही जावन आशिल्ली देवाची येवजण म्हज्या जिवितान. तर मोगाच्या भाव भयणांदो, आमचे आवय बापाय वरवीं हें आमकां भाग मेवलेलें, तर तुजेय भुरग्यांक ओर पिणगेचे पिणगीक अशें भाग मेवतलो जाल्यार तांकां स्वर्गी राजाची बरी खबर सांगूंक कॉमेस कर. बायबल वाचूंक तांकां लाय, आनी तेन्नाच
तांच्या जिवितांत तुका लागून बरेपण येतलें. प्रेज द लॉर्ड. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, जरी तर तूं देवाच्या मोगाचो जायत जाल्यार, देवाचें राज तूं सदां तुज्या जिवितांत सोदता जाल्यार, आनी देवाचें उतर तूं दुसऱ्याक सांगता जाल्यार देव तुका प्रोटेक्शनान दवरता. किंवां देवाचें उतर एक कडेन अशें म्हणटा, देवान आमकां आजारांनी आयन दवरलेले आसात, ते आमकां राखतात, आमी सांबाळटात. एक दीस देंवतारान जेजूक म्हणटा आसतना जेजूक ताणें अशें म्हटलें, देवाचें उतर अशें म्हणटा, तूं वयरसून उडी मारीत जाल्यार तुका आयज उबारून दवरतलें म्हणून. म्हणजे इनडायरेक्टली कितले आयज देवान आमकां दवरलेले आसात, ते आमकां सोंपेपणी कांय जावंक दिवचे नात. एक दीस हांव म्हजी स्कूटर घेवन म्हज्या घरा वेतालो केपें. थिंगा म्हजें घर आशिल्लें आनी म्हजी बायल आनी भुरगीं थिंगा आशिल्लीं, आनी हांव वेतालो. ऑल ऑफ ए सडन जेन्ना वेर्ना पावता तेन्ना एक आवाज जालो, आनी ह्या आवाजान म्हाका सांगलें स्टॉप म्हणून. आनी हांव थिंगा थांबलो. थांबल्या उपरांत म्हज्या मुखार एक 20 मिटर मुखार एक व्हडलो बोर्ड रस्त्यार पडलो. जरी तर हो म्हाका आवाज तर सांगना स्टॉप म्हूण, जाल्यार हांव मुखार वयतलो आशिल्लो, आनी हांव आयज तुमच्या मुखार आसचें नासलो. तर मोगाच्या भाव भयणा, हांव सांगूंक सोदतां कितें, जेन्ना तूं तुज्या देवाक काळजान सोन सोदताय तेन्ना देव तुका केन्नाच निराशे जावंक दिवचो ना, आनी देव आपल्याच्या आंज्यांक धाडून तुका प्रोटेक्शन करतलो. तितलेंच न्हय मोगाच्या भाव भयणां दो, आनी एक दिसाक म्हाका एक एक्सिडेंट जालो पणजे. कोणे हाडून म्हजी स्कूटर मारली, आनी उपरांत हांव मोटरसायकलीचेर परत बसलो वचपाक. व्हडलें कांय जावंक ना, आनी एक वदरा भितर आनी एक गाडी, एक सुमो फास्ट स्पिडीन येवन म्हजे मोटरसायकलीक मारून म्हाका फ्लाय केलो. मोटरसायकली सोद म्हाकाय फ्लाय केलो. आनी जो वेटर उदक मारूंक येयलो, एक्सिडेंटान तो मेलो. तर मोगाच्या भाव भयणां दो, आमकां देवान प्रोटेक्शनाक ताज्या आयन दवरलेले आसात, आनी म्हाका कांयच जावंक ना, ना म्हूण एक स्क्रॅच जावंक ना. हांव कांय म्हणून एक 20 मिनटां अनकॉन्शियस उरलो, आनी दुसऱ्यांक दिसलें की हांव मेलो म्हणून. तर म्हजो देव म्हाका सदांच ताज्या आंज्या वरवीं राखतालो आनी सांबाळटालो. कित्याक देवान म्हजे बद्दल एक प्लॅन दवरलेलो आसलेलो. ताज्या राजा पासत तो म्हाका उजा करपाक तो आसलेलो, आनी हे पासत ताणें म्हाका कांयच जावंक दिवंक ना. तर मोगाच्या भाव भयणां दो, आमचो देव एक मोगाळ देव. ताका ताजे एक दोगून भुरगें सैताना चे तापक्यान आसलेलें ताका नाका. आनी हे पासत आमची गरज दुसऱ्यांक जेजूची खबर सांगपाक. आनी जेन्ना आमी दुसऱ्यांक जेजूची बरी खबर सांगता तेन्ना तेमचें जिवीत बदलता, आनी ते जेजूक ओडकोंक पावतले. तर मोगाच्या भाव भयणां दो, हांव हुंय उलोवपाक जेजू बद्दल उलोवपाक हांव भियेना. जायते दुमाळे आमकां येयले, जायते मारपाक दुखून येयले, आमकां कारवार एक कडेन गेल्ले थिंगां मारपाक दुखून येयले, सरावण केले आमकां कोल्हापुराक दुखून सरावण केल्ले, पूण देवान कोणाकूय हात लावंक आमकां दिवंक ना. तर मोगाच्या भाव भयणां दो, देवान आमच्या जिवितांत जायते बरेपण केलें. जेन्ना हांव सिरीस कोत्ता आसतना म्हजी बायल अनएम्प्लॉयड आशिल्ली, ती हावज वायफ आशिल्ली. तेजे पयलीं तेन इंटरव्यू दिल्लो, आनी हांवें म्हज्या बायलेच्या नांवार एक बिजनेस कमेस केलें, केबलाचें बिजनेस. आनी हें आमचें फ्लरीश जायत रावलें. ऑल ऑफ ए सडन म्हज्या बायलेक जॉब मेळ्ळो,
आणि माका आमच्या डिपार्टमेंटान 20 वर्षां जाली. हांवें वॉलंटरी रिटायरमेंट घेतलो आणि वॉलंटरी रिटायरमेंट घेतरी 3 म्हयन्यांनी आमचे बरे कोण कामाक आसलेलो तो भुरगो ताका कितें जालें आनी तो मेलो. आनी तेन्ना हांव इतलो निराश जालो जेन्ना हांव म्हज्या डिपार्टमेंटाक काम करता तेन्ना हांव खूब गरीब लोकांक सपोर्ट करतालो, हॅल्प करतालो. आनी स्पेशली जे म्हजें काम करता तेन्ना हांव गरीब लोकांक वयल्यान जे कोळी कोण गरीब आसात तांकां देखून हांव पयशे दितालो. पूण केन्नाच कोणाचे टिप्स केन्नाच घेयनाशिल्लो. तर मगाच्या बाबणान हांव तुमकां कितें सांगता, तूं तर स्वतान चलत जाल्यार देवाचें प्रोटेक्शन तुका सदांच आसतलें आनी देव तुका भेसांवांनी भरतलो. आनी हांवें सिरीज सोडून 3 म्हयन्यांनी ह्या भुरग्याक हें जातरी तेन्ना हांव निराश जालो. आनी उपरांत हांव कितें करपाचें हें चिंतूंक लागलो. म्हजी बायल म्हणपाक लागली आपूण एक कडेन रिट्रीटाक वेता. आनी ती गेली आनी थिंगा रिट्रीटाक कावन्सिलिंगाक ती गेल्ली तेन्ना म्हजें नांव विचारलें. आनी थिंगा ब्लायंड ब्रदराक ती सपोर्ट करपाक गेल्ली तेमी नांव विचारलें आनी तेणी तुजो कोण तो देवाक जाय म्हणून हिंगा येवन बायलेन म्हाका सांगलें. आनी हांव रिट्रीटाक गेलो आनी तेन्ना म्हजें एकूच कांतारांचेर ऑल टू जिजस आय सरेंडर हेजें म्हजें आख्खें जिवीत बदल्लें. आनी त्या टायमार सावन हांवें फाटी ओडोन पळोवंक ना. वयर सकयल कितले फावटी जालां आमच्या जिवितान पूण हांवें केन्नाच फाटी पळोवंक ना. सदांच मुखार वसोत रावलो आनी जेजूची बरी खबर सांगत आमी गेले. आनी आयज तर पयशी जाल्यात, हजारांनी लोक ह्या चॅनला वरवीं सालवार जाल्यात. आनी स्पेशली हांव थँक्यू म्हणटा जे कोणें आमकां सपोर्ट केलात हे चॅनल मुखार व्हरपाक. स्पेशली आमचे कोल्हापुरा, शोलापुरा, पुणे, बेलगांव हे कडेन जायतें काम चलता. आनी जे कोणें आमकां सपोर्ट केला देव तुमकां जरूर आशिर्वादीक करतलो. आनी जेन्ना हांव रिट्रीटाक सावन येतरी हांव खूब मागणें करूंक लागलो. आनी एक दीस देव म्हजे कडेन उलयलो, तुजी जावन आसा केबल मिनिस्ट्री म्हणून. पयलीं म्हाका समजप ना. आनी मागीर गोमन आयलें आनी अशें करून हें चॅनल कमेस जालें. तर मगाच्या बाब भयणांदो, ही म्हजी टेस्टिमनी तुमी आयकल्या. तुमच्या जिवितांत तर कांय जावंक ना, निराशी जावंक नाका. सो देवाचे राज, कित्याक तेजे उतर म्हणटा जो कोण जेजूचेर विश्वास धरता तो देवाचे भुरगें जाता. आनी आमचो देव एक ग्रेस देव जावन आसा, आख्खो संवसार तेजो जावन आसा. आनी ही सगळी वस्त आसा ती तुजी जावन आसा. तर तूं देवाची परत यो, देवाचें उतर म्हणटा, रिटर्न टू मी, आय वील रिटर्न टू यू म्हणटा देवाचें उतर. तर तूं देवाची यो आनी सोद आनी देवा उगडास कर. ते बायबलांतल्यान हो कॉन्स्टिट्युशन बरयलेलें आसा, देवान दिलेलें आसा. हितून कितें आसा तें ताका दाखय आनी हेज्या प्रमाणे हे म्हजें बेसांव म्हाका मेळोंक जाय. वयल्यान देवा कडेन आर्ग्युमेंट तुज्यान करपाक जाता. जसो आब्राम करतालो, जसो मोजेसूय करतालो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तर मगाच्या बाब भयणांदो, ही तुमी म्हजी धाकटीशी टेस्टिमनी आयकल्या. आनी हांव सत मानतां हे टेस्टिमनी वरवीं तुमचें जिवीत, जे कोण निराशी आसात तांचेंय जिवीत बदलतलें. जरी तर तुका काम मेळोंक ना, भियेनाकाय. देवान तुका तेज्या खंयचें व्हडलें कितें दवरलेलें आसा. जरी तर तुका पार्टनर मेळोंक ना, भियेनाकाय. एक देवाचो मोगाचो पार्टनर तुका तेणें देवान दवरलेलो आसा. जरी तर तूं बरें ना, भियेनाकाय. सो देवाचें राज आनी ताजी आराधना कर, देव तुका बरो करतलो. कित्याक स्वर्गराजान दुयेंत आसना, स्वर्गराजान वायट कांय आसना. आनी आमी जावन आसा स्वर्गी राजाची भुरगीं जावन आसात. जॉनाचो शिवर्तमान 1:12 म्हणलेलें आसा, जो कोण जेजूचे विश्वास धरता तीं देवाचीं भुरगीं जावन पावतात. आनी तितलेंच न्हय, जॉनाचो शिवर्तमान 14
बारान म्हणलोले जो कोण म्हजे विश्वास धरता हांवें केल्या तसल्यो वस्तू तुमी करतले तेज्या कडच्यान व्हडल्यो वस्तू करतले. जेजू जेन्ना प्रिचींग करता आसतना जायत्यो मिलाग्र्यो जेजू करताले. जेन्ना जेजू गेल्या उपरांत पवित्र आत्मो सिसांचे येयले उपरांत आनी सीस बरेपण करीत रावले आनी लोक बेडां घेवन येवपाक लागले. तेमचेर दुयेंत लोकांक घेवन बेडां घेवन येवपाक लागले. सिंद्र घालूंक लागले. पेद्रूची सावडी पडटा काय म्हूण ते पडताले आनी त्या विश्वासान येताले. पेद्रूची सावडी पडत जाल्यार ते बरें जातले म्हणोन. तर देव तोच कालूय तोच आयजूय वच आनी हालें तोच. तर मोगाच्या बाब भयणांदो आमी हे पयली क्रिस्ती लोकां भाशेन आमी जावया आनी देवान कितें दिलां हे शक्तीन आमी दुसऱ्यांचेर हात धरून तांकांय बरें करुया. कित्याक तूं एक ऑर्डिनरी मनीस न्हय, तूं स्वर्गा राज्याचे दू आनी पूत जावन आसा आनी पवित्र आत्मो तुजे भितर जियेता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे बंद करुया. बापा, हांवें म्हजी टेस्टिमनी तांकां दिल्या आनी कोणूय तर कश्टान आसा, कोणूय तर दुखी आसा सिरेसेक लागून, भुरग्यांक लागून, ऑर मॅरेजाक लागून, ऑर दुयेंत आसा, कश्टान आसा, ऑर घरान वयर झगडीं जातात तितून तर आसा तुजो आदार तांकां मागता. पयलीं सोदूंक तुजें राज आनी तुजी आराधना करूंक आनी तुवें कितें बरयलां तें तेमच्या जिवितान ऑलरेडी तुवें फुलफील केलें म्हणून बापा आर्गां दिन वास दिता हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान.